बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन। बोमगच्या इस्टरो तुमकां समेस्तांक नमस्कार। कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत। आज ऑगस्ट महिन्याची 20 आणि 4 तारीख। आज आम्ही सा बार्तोलोमेव जेजुसो आपोत्सोलो हाचे फेस्त संभ्रमता। तर आता वांजेल वासुनो ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया। सांजुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळी 40 आणि 5 50 आणि 1 पर्यंत। तो वळ फिलिपाक नतानाएल मेळ्ळो आणि फिलिपान ताका म्हणले, मोयजेच्या नियमशास्त्रांत आणि प्रावाद्यांच्या पुस्तकांनी जाचे विशीन बरोवन आसा तो आमकां मेळ्ळो, नजरेचो जेजू तो जुजेचो पूत। नतानाएलान जाप दिली, नजरेचो थंय धावन कितें बरें येत? फिलिप ताका म्हणालो, ये आनी पळय। आपणा सरशी येतेल्या नतानाएलाक पळोवन जेजून म्हणे, पळया एक खरो इज्रायलकार, हाचे थंय कसलेंच कपट ना। नतानाएलान जेजूक विचारलें, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हणे, फिलिपान तुका आपोवचे आदी अंजुराच्या रुखामळीं तूं आसतना हांवें तुका पळयलो। नतानाएल ताका जाप दिवन म्हणलो, मेस्त्री तूं देवासो पूत। जेजून ताका म्हणे, अंजुराच्या रुखामळान हांवें तुका पळयलो म्हूण हांवें मुळें देखून तो सत्मानताय? हाचे प्रासमुर्ती घडितां तूं देखतलोय। आनी उपरांत तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगतां, सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशपुताचेर देवाचे दूत चडलेले देवलेले तुमी देखतेल्यात। देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक क्रिस्तांवाक आसचें मुळावें आपोवणें म्हळ्यार जेजूचो फाटलाव करचो। जावं पुरो आमी धर्मीक जिवीत जियेतांव, कुटुंबाचें जिवीत जियेतांव वा सेवेचें जिवीत जियेतांव, तरी पूण हर एक क्रिस्तांवाक वैयक्तीक जावन स्वामीचें आपोवणें जावन आसा ताचो फाटलाव करचें। गलिलियाक येतना जेजूक फिलिप भेटता आनी फिलिपाक जेजून म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान। हे आपोवणें स्विकार करून फिलिप नतानाएलाक भेटता आनी ताका नजरेतीच्या जेजू विशीं सांगता। आनी तोच मेस्सिया नजरेतावन आयला म्हणटना नतानाएल हे स्विकार करूंक तयार ना। कित्याक म्हळ्यार जू देवांच्या शिकोवणे प्रमाणे मेस्सिया बेतलें मातावन येवचो आनी जेजू हांगा थावन नजरेतावन आयला म्हणटना खंडी जावन तो स्विकार करूंक तयार ना। आनी नजरेत कांय व्हडलो प्रतिश्ठीत गांवूय न्हय, त्या देखून व्यंग्य रितीन हें कशें साध्य गे म्हणले अभिप्राय तो उसारता। पूण फिलिपान बार्तोलोमेवाक वा नतानाएलाक फुसलावन जेजू सरशें हाडलें ना, मगर ताणें म्हळें, ये आनी पळय। आनी ही जाप जेजूनी पयलें जे दोग शिस्त जेजूक सोदून आयिल्ले तांकां दिल्ली जाप जावन आसा, ये आनी पळया। हिस्स जाप फिलिप नतानाएलाक दिता आनी नतानाएल दोड्या मोनान जेजू सरशीं वेता, म्हळ्यार हो खऱ्यान मेस्सिया गी, मेस्सिया जाल्यार बेतलेम जावन नजरेत जावन कसो येवचो म्हळ्यार चिंतप घेवन गेल्ल्या वेळार जेजू ताका पळयतना जेजू ताचे विशयांत बरेंच उलयता। जेजू म्हणटा, हो पळया खरो इज्रायलकार, हाच्या लागीं कपट ना। भोवशा बार्तोलोमेवाक वा नतानाएलाक हें उतर तोपलें जावंक पुरो। कित्याक म्हळ्यार तो दोड्या मनान गेल्लो, पूण जेजू ताका पळयतना म्हणटा, हाच्या लागीं कपट आसना, हो जाल्यार खरो इज्रायलकार। मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देव आमचें काळीज पळयता, देव आमचें उक्तें मोन पळयता, देव आमी कितल्या मापान ताका विदेय जावंक तयार आसा म्हळ्ळें पळयता। आनी जेजूक नतानाएला थंय आसलें दोडें मोन खळीत नासलें म्हणून न्हय, जरी तर खळीत आसलें जाल्यार
वा आणि कोणी ताचे विषयी सांगले जाल्यार जेजू नकारात्मक प्रतिक्रिया खंडीत दितो नातलो. कित्याक म्हळ्यार जेजू मनशाक नाही ताच्या करण्यानी बगार ताच्या काळजांत आसच्या गुंडाय काळज गुंडायंत आसच्या बोगणांनी तो जाणा. आमकां आनी सबारांक एक साम्यता आसा. कितें म्हळ्यार कोणाचेंगी आयकून वा हेरांची कामां पळोवन आमी तांचेर तीर्प वाचतां. हेरांक मेळोवन उलोवचे आदींच तांचे विशयांत वायट अभिप्राय दवरता. आज जेजू थावन आनी फिलिपा थावन बार्तोलोमेव वा नातनायल एक लिसांव शिकता. हे जावन आसा खुद्द पळोवंक जाय, वचून पळोवन उलोवन अनुभव करूंक जाय. आनी अशें आमी खरी जाणवाय जोडल्या उपरांत आमी निर्धाराय घेवंक जाय. ते सोडून पयलेच वायट अभिप्राय मतींत घेवन बसचे न्हय. केदळां आमचे थंय आनी एकल्या विशयांत वायट अभिप्राय आमी दवरून घेता तवळ आनी एकल्याक आमी सहज जावन स्विकार करूंक जायना आनी तांचे थंय बरो संबंद जोडूंकय जायना. जेजूचो पाटलाव करतलो हर एकलो हेरांक ते आसात तशें स्विकार करन तांकांय जेजूची वळख करून दितात, जशें फिलिपान केलें. फिलिप नातनायलाच्या त्या दुबावाक कितेंच आर्ग्यू करनासतना वाद म्हणिनासतना तो म्हणटा ये आनी तूंच खुद्द पळय, म्हळ्यार तो आसा तसो जेजू लागीं आपोवन व्हरता. बार्तोलोमेव जेजूक पळयता आनी उद्गारता तुमचो स्वामी आनी सोडवणदार, इज्रायलाचो खरो राय. आनी हे जाणा जाल्लो बार्तोलोमेव जेजूच्या शिसां पैकी एकलो जाता आनी फुडें थोच त्या जेजूक घेवन गांवभर संवसारभर वता. जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या उपरांत एशिया मायनर आनी आर्मेनियांत शुभार्थ परगट करन सुमार 23 वर्सां उपरांत तो भारताक येता. कल्याणपुरांत उडपीच्या कल्याणपुरांत आंतरराष्ट्रीय बंदरांत तो येवन पावता आनी उपरांत थंय जावन कल्याणाक वता. कल्याण, सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी, रायगड, मुंबय, ठाणे असल्या जाग्यांनी ताणें मिसांव केलां म्हणून चरित्रकार सांगतात. जेजूचो खऱ्यान पाटलाव केल्ल्याक गांव, गड, जात, धर्म खंयची बंदड ना. तो फकत आनी फकत जेजूक प्रसार करीत वता. जेजून दिल्लो तो मोग, ताची काकुळट, ताची दया तो पसार करूच वता. आनी ह्या वावरांत स्वामी ह्या आपोस्तलाक सांगात दिता जाल्ल्यान तो ताचो गांव सोडून हेर गांवांत गेल्यार हेर संस्कृते मदें, हेर भाशे मदें, हेर लोकां मदें तांकां स्विकार करना, तांकां स्वामीक दिवच्या ताच्या प्रयत्नांत बरेंच ताका मेळटा, जैत ताका मेळटा आनी स्वामी ताच्या सांगातच रावता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजूचो पाटलाव करचें आपोवणें आमकां हर एकल्याक आसा आनी तें आमचें मुळावें आपोवणें. हेर सेवा आनी कितें आमी जायतें करूंक पुरो, मुळाव्यान आमकां आसचें आपोवणें म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव करचो, दिसपडतो पाटलाव करचो, ताचेर हांव शिकचें आनी ताकाच आमी हेरांक दिवचें. आपोस्तल बार्तोलोमेव परी आमी जेजूचे खरे पाटलाव दरे जाया जावया, जेजूचो खरो मोग करया आनी जेजूकच आमच्या जिणे मुखांत आनी एकल्या दिवंक प्रयत्न करया. आमेन. भोवनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकण तेने. तेंच इंग्लिशांत सांगचे जाल्यार युअर सेंट्स ओ लॉर्ड मेक नोन द ग्लोरी ऑफ युअर रेन. कोण हे भक्त, कोण हे सेंट्स? ते जाऊन आसात देवाची सुवार्ता परगट करचे. आणि कोण देवाची सुवार्ता परगट करता? कोण देवा लागीं वा जेजू लागीं इश्टगतेचो संबंध दवरून आसा तो मात्र ताची सुवार्ता परगट करता. आमच्या कुटुंबांत कांय बरेंपण जालें जाल्यार, आमच्या इश्टाक कांय तर बरेंपण जालें जाल्यार त्या विशीं आमी हेरांक सांगता
कित्याक आमकांनी त्या व्यक्तीक संबंद असा. कोणाकी एका पोरक्याक काय बरें जाल्लें आमी सांगूंक वचना, कित्याक आमकांनी ताका संबंद ना. त्या देखून जे कोण जेजूच्या इश्टगतेन वाडटात, जे कोण ताच्या संबंदात जियेतात, ते ताची महिमा, ताची सुवार्ता, ताची बरी खबर, ताचे तावून जोडलेलो अनुभव वांटात. बार्तलोमू तांचे मदलो एकलो, जेजूचो शिश, जेजूचो आपोत्सल. आनी ताचे भशेन आमी जेजूच्या सांगातपणान वाडोवंक तो सांगात, तो संबंद हेरां संगी वांटून घेवंक एक जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी प्रामाणीकपणान पाळच्याक आदार मागया. हे कीर्तन भक्तीपणी मागया. श्लोक: तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुझी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिनवसतले. तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. तुझो प्रताप वर्णितले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. असे सर्व मनशांक तुझी महत्कार्या आनी तुझे राजवटकेची प्रतिष्ठीत महिमा कळीत जातली. तुझे राज सदां बळतत आसले. तुझ्या राजवटके संततचे संतते उरतात आसली. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नितिवंत. सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारलेल्या सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारलेल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकेची महिमा वाकणतले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आम्ही तुका कार्मेल माये आणि राणी म्हण वाकणताव. आपणाक चरणदासी म्हण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुझ्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये. तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन.
न मान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। न मान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे। ये भाग्यवंती मोरिये कार्मेल राणीये आमची आवय तू जाऊन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासता। ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या। अशे आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता। तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आणि तुमचे संरक्षण करो। तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट वरो। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो। तुमचे वयर तो रावो आणि तुमकां आशीर्वाद देव। जो बापा आणि पवित्र आत्मे सोवें जियेता आणि रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। भोमगच्या इष्टनो आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काढाव। प्रत्येक जाऊन रोमन अल्वारीस बोरिवली मुंबई तावून फादर लेन्सी लुविस कर्मिलेत सेलिन रेगो ऑस्ट्रेलिया तावून डॅरिल फर्नांडीस दुंबिवली मुंबई तावून लोरेट्टा डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावून स्टीवन नोरोना ओर्लेम मलाड मुंबई तावून जल्मदिवस सुमरमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणताव। देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता। संगतच दिनेश विक्टर आणि चित्र कोयमुत्तूर तावून काजर असो दीस संभ्रमतात। शबास की तुमका तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जाऊं दे म्हणून आमचे मागणे। देवदीन अँटनी सॅम्बल पुणे तावून फेलिक्स डिकुन्ना चिंचिनी गोयां तावून हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विषय फावो करणे म्हणून आमचे मागणे। तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुभायसो दीस मागता। हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत यासक। म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229। देव बरें करूं।